काणकोणकारांक मेळ्ळें बुरशें उदक पिवचें पडटा। मंत्री लक्ष दिना म्हूण थळाव्यांनी चक्क पुलिशेंत कागाळ केली। पुलिसांनी हेल्दाक रिपोर्ट हाडपाक लायलो खरो, पूण ताची आदीं टाकी रिकामी करपाचो पराक्रम PWD अधिकाऱ्यांनी करून दाखयलो। काणकोणच्या PWD ऑफिसरांक आतां बेता बडये बगर दुसरो पर्याय ना अशें थळाव्या एक्टिविस्टांनी उलोवन दाखयलां। काणकोण तालुक्यातल्या आगोंद आनी खोला ह्या दोन पंचायतींतल्या 5 जाग्यांचेर पोल्युटेड उदक मेळ्ळें आनी हे उदक मेळ्ळे उपरांत काणकोणा एकूच व्हडलो बोवाळ जालो। ह्या उदकाचे प्राथमीक नमुने कांय मनशां कडेन लागले। खास करून काणकोण तालुक्यातले काँग्रेसीचे लिडर जनार्दन भंडारी हांकां जेन्ना ही गजाल कळ्ळी त्या वेळाचेर तेन्ना ताणें काणकोणांतल्या PWD ऑफिसराचेरच पुलीस स्टेशनाचेर केस केली। ह्या वेळाचेर पुलिसेन हॉस्पिटलाक हो रिपोर्ट फॉरवर्ड केलो आनी सांगलें की हाचे तुमी प्रत्यक्षात नमुने घेवचे आनी आमकां दिवचे, जेणे करून फुडली इन्क्वायरी करपाक आपल्याक बरें पडटलें म्हणून। त्या वेळाचेर हो विशय हळू मुखार गेलो आनी जेन्ना परत एक फावटी हायर ऑथॉरिटी हे उदक चॅक करपा खातीर येवपाची आशिल्ली त्या वेळाचेर PWDच्या ऑफिसरांनी थंयसरल्या मनशाक सांगलें की टाकीच खाली कर म्हणून, आनी ह्या मनशांनी टाकीच खाली केली। खरें म्हटल्यार जेन्ना अशी कितें एखादी गजाल वायट घडटा त्या वेळाचेर हायर ऑफिसरान जो मनीस कोण वायट करता किंवा जो मनीस कामचुकार आसा अशा मनशाचेर एक्शन घेवपाक जाय, तेन्नाच खऱ्या अर्थान डेव्हलपमेंटाची चक्रां जाग्यार पडटा। पूण हांगासर उलटेंच जालें। जे PWDचे हायर ऑफिसर आसा ह्या ऑफिसरांनीच थंयसरल्या जो कोण कामचुकार मनीस आसा किंवा पोल्युशन आनी किंवा क्लीन सारके दवरिना अशा मनशाचेर एक्शन घेवपाचें सोडून ताका सेफ करपा खातीर वेगळ्या तरेचे डायरेक्शन दिल्ल्यान ह्या प्रकरणाक आतां नवेंच वळण आयलां। सद्याक आतां हो विशय इतलो गंभीर जाल्ल्या कारणान काणकोणकार आतां हो विशय तर खपोवन घेवचेच ना। काणकोणचे जना भंडारी हाणें सांगलां की हो विशय आतां आमी वेगळ्या तरेन ट्रीट करतले आनीक जेन्ना वेगवेगळी परिस्थिती येता त्या वेळाचेर जशी बेतबोडी आमी काडटात तशा तरेन आतां ह्या ऑफिसरां खातीर आमकां एक वेगळ्या तरेचें पावल म्हणजे बेतबोडी काडपाची गरज आसा आनी त्या तरेन आतां आपूण एक वेगळ्या स्ट्रॅटेजिकल एंगलांतल्यान कांय भुरग्यांक मुखार वयतलो, मागीर मातशे डिपार्टमेंटाच्या मनशांनी आमकां मोठो दाखोवची न्ही अशा तरेचो गंभीर इशारो ताणें ह्या वेळार दिला। हे जे गोंय राज्याचे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट हे आसा म्हणजे मिनिस्ट्री आसा PWDची, तातूंत एक वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा। आनी वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचें काम कितें, प्रत्येक तालुक्यांक तेजे ऑफिस आसात, म्हणजे AE आसा, JE आसा, मागीर सकयल सुपरवायझर आसा। ह्या लोकांनी काय काम कितें, ड्युटी कितें, बरें उदक दिवप लोकांक, हे खंयच्या न्हंयच्यान कितें ट्रीट करून ते लोकांक पिवपा खातीर दिवप। पूण आमच्या काणकोणा दुर्दैव म्हणजे सगळे कडेन सदांच म्हणजे लोकांनी कंप्लेनी आसल्यो उदका लागून, मागीर गडूळ उदक येता, चिखला उदक येता, वास येता। पण आमी तांकां सांगत आसताले, वारंवार तांकां आमचे नजरे आंडी येत आसताले, पण केन्नाय तेमी दखल घेतला हें सारकें करपाचें म्हण, कळ्ळें। येता तर हांवें कितें केलें, आमकां ऑफिशियल सांगलें तांकां हांवें तरी आयकलां, म्हणजे आमी ऑफिशियल कंप्लेन दिली पोलीस स्टेशनार आनी तेजें एक्शन घेवपाक लागले। तेन्ना पोलीस स्टेशनान पुलिशेचे PI आसा, काणकोण पुलिस PI आसा, तेणी डायरेक्शन दिलें हेल्थाक CSCक, तुमी जाता ताबडतोब हे वॉटर टेस्ट करा म्हण, उदकाची सॅम्पल्स घेयात आनी DHSाक धाडून तेजे नमुने चॅक करा म्हण। आनी त्या नमुन्याक तांकां क्लियर कट आयले, जे 5 प्लांटा वयले उदक घेतले स्टोरेज टँकातले आनी सप्लाय टाकयेचे, त्या 5 कडेन पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आयलो। तातूंत केमिकल्स मेळ्ळे, बॅक्टेरिया मेळ्ळे। मागीर हे असली उदक हे नालायक निर्लज बेजबाबदार लोक हे आमच्या लोकांक हे असले उदक पिवयताले आनी तेजी फाटली कारणां आज आमचे पळय किडनी प्रमाण दुयेंस वाडला ते ह्या लोकांक ह्या लागून, ह्या उदका लागून। ते पळय कॅन्सर्स, टायफॉयड, जॉन्डिस हे जबाबदार, हे उदक असले उदक दिल्ल्यान ते जाता। आनी आतां सांगता तुमकां परत तेमी आतां कितें केलें, ह्या डिपार्टमेंटान केलें, PWD सांगलें आतां आमी सगळें आसता क्लियर केलां, आतां बरें उदक दिता। पण तरी आसा आतां तेमी परत काल CSCचे आनीक वॉटर सॅम्पल चॅक करता पळय ते आयले, परत तेमी सगळें उदका सॅम्पल घेवपाक गेले। पण हांगा दुर्दैव कितें, परत तसलें उदक अजून आतां तेमी सांगलें आसा, पूण ऑफिशियल रिपोर्ट आसा। आनी एक कडेन तर टांक्यांतलें उदकच सोडलें, त्या टांक्यातल्या उदकाचें सॅम्पल ते घेवपाक लागले, तें उदकच सोडलें। आनी तो JE सांगता ना तें बरें नासलें म्हण, तो सुपरवायझर सांगता ना आपल्या सोडपाक लायलें म्हण। हें कितें, कोणूय सांगूं शकता, ल्हान भुरगो सांगूं शकता, मागीर हेका सायंटिफीक आनी टॅक्निकल खबर आसलो जाय म्हणना। जेन्ना तूं उदक सोडटा हेजो अर्थ कितें, तें उदक पाडेलें, अनहायजेनीक, कन्जम्पशनाक फिट नासलें, क्लियर कट। मागीर कसलो धंदो चलपा तेंगेलो, गैरकारबार चल्ला पळयात, वेगवेगळे भाशेन तांकां समजोवपाचें।
पण त्या आतां इतली भाशेन ते समजनात. मागीर हेचे पडे मुखार आतां बेतकाडे घालच्यो ताका पर्याय ना. मागीर जे आमच्या लोकांच्या हेल्था कडेन खेळटले आरोग्या तेंचे ते हांव बेतकाडे काडटलो. जनार्दन भंडारीन ह्या निमतान संबंदीत खात्याचो मंत्री थळाव आमदार हांचे लागणुकीचेरय बोट दवरलें. ज्यो गजाली आमदार मंत्र्यान जाग्यार घालपाक जाय त्या गजाली खातीर गांवांतल्या लोकांक झुजचें पडटा हाचेरय ताणें तिडक उक्तायली. PWD खात्याक जावं प्रोटोकॉल कोण वाली ना. कन्सर्न मंत्री आसा, खात्याचे अधिकारी आसा, आमचे स्थानीक आमदार आसा, हेणें लक्ष घालप न्ही. बाबा आपल्या मतदारसंघाक आपल्या लोकांक उदक बरें मेळना, आपल्या लोकांक रस्ते बरे ना, लायटी सारकी ना, वोल्टेज सारकी ना, हे कोणी लक्ष घालप. हॉस्पिटल परिस्थिती पळयात तुमी कितें आसता पळयात आनी मागीर म्हाका सांगात हेजेर लक्ष कोणी घालप. जबाबदार म्हणून निवडून दिला ते तुमचें काम कितें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी मुझेफ शेख.